Today, as we congratulate by Jeromina Colasso, तागे बापूय बाप रुजादियो आणि the entire team who is going to join us today, Kuttori constituency and Rai Zilla constituency. Now जावन आसा Jeromina Colasso, who has been a state football player and a state coach. And today, as we have a personality like Jeromina, who is coming from a sports background, coaching करते हैं, graduate हैं, multi-talented, very good in speaking, public speaking. Also, she has participated in the panchayat election. So, म्हणजे community affairs आणि community development आचे ताका मोग हा आणि आवड हा. आणि coming from a family background, जी कोण सपोर्ट करताय आपल्या भुरग्यांक वय पॉलिटिक्सा भितर सद्या. सो आज वो एक्झाम्पल शी कुड बी वन ऑफ द यंगेस्ट जिल्हा परिषद मेंबर्स जे आज गोंयभर कॉन्टेस्ट जाताय तितून. म्हजें नांव जेरोमिना क्लासो. हांव गांवांत रावचें. फुटबॉल स्कूल आसा एंड कंटिन्यू करून कोचिंग फील्डान भितर सरला. एज अ यूथ कितें कोत्तले पोटेन्शियल आहा सो आय जॉयन आम आदमी पार्टी. खुशी भोगता कित्याक लागून रुजारी जेन्ना आमी मेळ्ळे आनी तेजी बायले सगळ्यो तेंची उमेद समज तो पळोवपाक वचत जाल्यार आख्खो गोंयचो लोक आनी गोंयचे आवय बापूय ताका एक उर्बा मेळपाक जाय. कित्याक आपल्या भुरग्याक तेणी इतलो सपोर्ट दिवपाक ती तयार आसात तो तुमकां सर आनी आम आदमी पार्टीचे कॅन्डिडेट जावपाक. आमचो रॉकी बाब आमचे घरा आयलो आनी म्हाका म्हणूंक लागला तेन्ना आमी आमची उमेद दाखयली आनी आमी आमच्या जेरोमिनाक परत एक फावटी पॉलिटिशियन म्हणजे इलेक्शनाक कॉन्टेस्ट करपाक आमी तयार जाली. ऑल गोवा असल्या युथांक पॉलिटिक्सान प्रमोट करून स्पोर्ट्स मुखार वचचो.